बाबा भयणीनो, जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत शांती हो गूण कशे तरेन आमी पसरावं येता काय? हे पवित्र जाग्यार आमी आसा तेन्ना भगवंत फ्रांसीस शावियर म्हाका आनी तुका उगडास करता. आपल्या जिवितांत जायत्यो वस्तू, वेगवेगळे तरेचे विशय, तोटे ताच्या जिवितांत उप्रासले तेन्ना एकलो तो आसूंक ना. हो एकमुडो, हो एकलोच कसलेच तरेचे ताणें डिसिजन घेवंक ना, निर्णय घेवंक ना, पूण जेजू सांगाती तो चिकटून रावलो, जेजूक चिकटून रावलो. कित्याक शांती दितलो देव तो जेजूच. शांती म्हज्या तुज्या जिवितांत आनी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक पावयतलो तो फक्त जेजूच. बाबा भयणीनो, आज जेन्ना ह्या पवित्र जाग्यार आमी आसा, हे पवित्र मिसाचे भेटेंत जेन्ना आमी वांटो घेवंक हांगासर एकठांय जाल्या, तेन्ना गरज आसा हांवें आनी तुवेंनूय होच गूण म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत मागूंक.